आयज आसा म्हाजी एनिवर्सरी. लग्नांतली 9 वर्सां न्हू इतली कितें हॅप्पी मॅरीड लायफ अशी नासली. खूब अप एंड डावन्स पयले आनी ताज्या भितर न्हू मनशांची जाण जाली, परिस्थितीची जाण जाली. पयलीं घरच्या घरान बिग बॉस खेळटाले हें लग्नाच्या थोड्या वर्सां मागीर कळ्ळें. आतां अशें दिसता की हे बिग बॉसाची ट्रॉफी न्हू हांवूच जिखोवंक शकता. इतले तर प्रत्येक मनशाची एक्सपिरियन्स जाल्ली आसा. बट हे 9 वर्साच्या जर्नीन आतां अशें दिसता फुडल्या मनशाची वाहवाही नाका, बट स्वताक स्टँड घेतलेलो तितलोच इम्पॉर्टंट आसा. स्वताच्या हिमतीर जेन्ना आमी कितें तरी करून दाखयता न्हू तेन्ना एक अलग लेवलीचो कॉन्फिडन्स आसता. असो आतां बरीच वर्सां अशीं आमकां वांगडीन घालोवपाक जाय आनी तातूंत फक्त तुमची साथ जाय. खंय कितें चुकलें जाल्यार तुमी प्लीज आमकां साथ दियात. भायर सरतालें हांव, बट आमचो कांयच प्लॅन जावंक नासलो. बट इतलें तर नक्की आसलें की खंयच्या तरी देवळान वचून पांयां पडपाचें. लागींचेंच बिर्ला मंदीर आसलें, बिर्ला टॅम्पल आसा हांगा. मस्त सुंदर शोबीतसो आसा. लाँग व्हिडिओ हांव तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. बट ताच्या पयलीं न्हू हो म्हाजो जो ऑनलायन कुर्ता आसा न्हू तो तुमच्या बरोबर शेअर करता. स्लीवलेस आसा, ऑफ शोल्डर आसा आनी इतलो बेस्ट आनी इतली पर्सनॅलिटी बरी दिसताली, घोवाकूय लायक जालें. अशें मेकओवर करून आमी येयली देवळान. ही आसा आमच्या देवळाची एंट्रन्स आनी भितरलो व्यू जाल्यार खूब बेस्ट आसा. अशेंच मिनी व्लॉगान रावा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. ओके बाय.